प्रितीच्या भयणी भावांनो, आयज सान फ्रांसीस शावेराचे रॅलिकेचे दाखोवणेचो तिसरो दीस आनी आयचो विशय मेल्ल्यांचो न्हय बगर जिव्यांचो दिवत. मोगाच्यान आमी आमच्या घराचें दार बंद करून तालें लावून सगलीं हांगा आयल्यात. तें तालें उक्तें करूंक आमच्यांनी चावी वापरूंक जाता वो हातोडी. चावी वापरली जाल्यार तें दार पोत्तून बंद करूंक आनी सुरक्षीत सांबाळूंक आमकां मेळटलें. आमच्या घराचे दर एक वस्त, पूण हातोडेन उगडलें जाल्यार त्या दारांत सुरक्षा आनी उरची ना. कोणूय भितर सरतलो आनी निसंडोन करतलो. तेच भाशेन म्हजें आनी तुजें जिवीत. आमचें जिवीत एक दार आनी दाराचें तालें म्हणल्यार लॉक म्हणल्यार आमचें काळीज. आनी चावी वो हातोडी जावन आसा आमच्या जिविताची वागणूक. जी चावी कुणायता आमचें प्रमाणीकपण, जंय देवाक मानता तसलें आमचें जिवीत जिवून देवाच्या उतराच्या पावलांनी आमी चलूंक आमी दिसा दिसपोटी जिवून स्वर्गीच्या राज्यान भितर सरपाचे तयारेक आमी लागता. पूण हातोडी कुणायता नोसाय नाटकाय, जंय दुसऱ्याचें बरेंपण पळोवंक सोदिना, आपुणूय बरेंपण जियेना, दुसऱ्याकूय जिवूंक दिना. आनी ही तयारी जाता इफेर्नाच्या दारांत भितर सरूंक. मोगाच्यान आयचें हें शुभ वर्तमान आमी आयकलां, तातूंत केरीत भाशेन सादुकी पक्षांतले हे लोक जेजू सरशी येतात. ताचे एके भाशेन एक फास कसो मांडूंक, ताका त्या फासाक धरूंक. पूण जेजू तांच्या ह्या प्रश्नाक, जंय 7 भाव आनी एक बायल लग्न जाली आनी मेल्या उपरांत पुनर्जीवन जाल्या उपरांतूय ती कोणाची बायल जातली ह्या प्रश्नाक जबाब दिवंक जेजू उगडास करता. आमी मेल्या उपरांत देवदूतां भाशेन जातली, कित्याक तो देव जिवो आसा. आमी त्या देवदूतां सांगाताक जिव्या देवाक वाकाणटली. आनी हो देव जिवो आसा आनी ताणें करार केला, तो मेल्लो करार न्हय. त्या खातीर पुर्वजाच्या केरीत भाशेन फुडाऱ्याची नांवां अब्राहमाचो, इजाकाचो, जाकोबाचो देव, जांचे लागीं ताणें करार केलो, तो मेल्लो न्हय, तो जिवो करार ताणें केलो. आनी त्या खातीर मोगाच्यान आमी इजिकेल प्रवाद्याच्या पुस्तकांत आमी वाचले जाल्यार इजिकेल प्रवाद्याक देव सांगता, तूं त्या सुकलोल्या झाडाक हुकूम घाल आनी तें जिवें जातलें. मोगाच्यान होच हुकूम घालून जेजून सोबार जाणांक जिवीत दिलें. हें आमी शुभ वर्तमानांत वेगवेगळ्या सुवातांनी वाचता. जशें एक आमकां मेळटा जायरुसाची धूव जी सोंपलोली, ताच्या घरा वचून जेजू तिका नांवान उलो करून जिवो करता. तशेंच 9 विधवेच्या पुताक निमाणो संस्कार, निमाणी रीत करूंक वताली. मेल्लो ताका ते वस्तुरेची असोकताय आनी एके भाशेन गोरो जोडकून तिच्या पुताक जिवोवन करता. लाजाराक ताच्या लागशिल्ल्या इश्टाक 3 दीस जाल्ले मरून ताका वयर समाधीन पुरलोलो, ताकाय तो नवें जिवीत दिता. आनी सोर शेवटी आपुणूच तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवन जावन दाखयता, आपूण मेल्ल्यांचो न्हय पूण जिव्यांचो देव. आनी हेच जिव्या देवाची भोक्ती करून, हेच जिव्या देवाचेर तीर भावार्थ दवरून सान फ्रांसीस शावेरान आपलें जिवीत सुरू केलें. आनी हे मिसावांत तो वेगवेगळ्या सुवातांनी गेलो, आमच्या गोंयांतूय पावलो. आनी वेगवेगळे तरेन ताणें जेजूक साक्षी दिवंक आपले मिलाग्रिनी दुसऱ्याक जेजू सरशी ओडून हाडले. आनी तातली एक खबर केरीत भाशेन कोयंबतूर तमिळनाडू ह्या गांवांत जेन्ना तो आसलो तेन्ना घडलोली. तो मिसाची बेड्स भेटोवंक तयारी करतना एक लोकांचो जमो थंय आयलो एका मेल्ल्या भुरग्याक घेवन. आनी त्या मेल्ल्या भुरग्याची आवय सान फ्रांसीस शावेराच्या पांयाक पडली आनी मागूंक लागली, देवा लागीं विनोती कर, म्हज्या पुताक साल्वार कर. आनी एक घोडयेक सान फ्रांसीस शावेर एके भाशेन तोटाकलो, म्हजे लागीं कशें जातलें. आनी हे वस्तोरेचो भावार्थ पळोवन, हे वस्तोरेचें दूख पळोवन दिमेर पडटा, मागणें करता. आनी मागणें सोंपयल्या उपरांत त्या भुरग्याक हात दिवन वयर काडटा, जेजूच्या नांवान ताका नवें जिवीत दिता. आनी दाखयता
तो एक जिवो देव जाणें आपणे पाटलाव केला आनी सोगतांक ताणें पाटलाव करूंक आपोवणें फावो केला. आनी मोगाच्या न्हू आयज ताची कूड आमच्या गोंयांत आसा. ती एक मेल्ली कूड न्हय, जिवी कूड. आनी हेंच तें सोत आमकां दाखोळ करचे खातीर आमकां शेकडे आमी ताचे नदर मारून आमचो भावार तीर करचे खातीर ती देवान आमकां एक देणें कशें फावो केला. आनी ते खातीर आमचो देव जिवो देव हे आमी मनान दवरून हे जिव्या देवाक आमचे काळजाचें दार उक्तें करूंक, हे जिव्या देवाच्या रुपान आसलेल्या दर एका पेल्या सवे आमचें दार उक्तें करूंक आयज आमी कितें करुया काय. आयज पयले सुवातेर आमी दोयाळ जावंक शिकुया. मोगाच्या न्हू देव बाब सदांच दोयाळ आनी काकलुतीवन आमकां सगल्यांक तो राखता दिसा दीस पोट्टी आनी सांबाळटा. आनी आमच्या सगल्या अवघड परिस्थितीन जेन्ना आमी त्या देवाचे काकलुतीक आयती रावता तेन्ना तो केन्नाच आमकां भायर रावचो ना. त्या खातीर मोगाच्या न्हू दर एका मिसांत आमी वांटो घेतना, दर एका संदां संस्कारांत आमी वांटो घेतना आमचे काळजाचे दार आमी देवाक उक्तें करतात. त्या खातीर दर एक मिसाची भेट जावं दी आमकां एक किरीत हातियार दोयाळाय देवाची अणभवूंक आनी ही दोयाळाय वरवीं दुसऱ्याक आमी जेजूस हरशीं लागीं हाडूंक. दुसरे सुवातेर आनंद बरी जावया. आमकां ह्या 24 वरां आसतात. हे 24 वरांक गोडेन आमची 24 वरां कुशालकायेन भरची नात, पूण देवान हेंय म्हणूंक जायना की ह्या 24 वरांक हांव एकूय घोडी कुशाल आसूंक ना. जसो आमचो पाप साहेब फ्रांसीस म्हणटा, आनंद बरी जावप म्हणजे एक देवाचें दान, तें आमच्या काळजाच्या खोलायकतान आमी अणभवता. आयज आमकां घोडेन जायती देणी देवान फावो केल्यात. आमी कुशाल जावया दर एका देण्या खातीर, हे घोडे खातीर आनी ह्या वेळा खातीर म्हाका आनी तुका ही बरी भलायकी दिल्ल्या खातीर. आनी ह्या घोडेक थावन देवाक दिनवासूक आमी शिकुया आनी होच आनंद घेवन आमी आमचो भावार्थ जिवुया. आनी निमाणे सुवातेर सुर्गीच्या राजा खातीर आमी जिवुया. मोगाच्या न्हू ह्या संवसारांत आमचे दीस फक्त चारूच दिसाचो आमचो संवसार, पूण जेजू क्रिस्तान आमकां सासणीक जिवीत जोडून दवरला आनी ताणें ही साक्षी दिल्या, पुनर्जीवनपण आनी जिवीत हांवूच. आनी त्या खातीर ह्याच जेजूचेर तीर बोरवांसो धरून ह्याच पुनर्जीवनपणाक आमी साक्षी दिवया. आनी आमी क्रिस्तांवां न्हय फेस्तांची वो कसल्या समारोपाची, पूण पुनर्जीवनपणाची हें सोत ओळखून घेवन सांफ्राशीक शावेराचे देखीन आमची पावलां मारूंक ह्या मिसांत आमकां कृपा मागुया.